नमस्कार. द डिबेटच्या आयच्या कार्यावळीत तुमकां येवकार. विशय आसा तो मायनिंगाचो. तुमकां खबर आहा की सुप्रीम कोर्टान खंय तरी सुप्रीम कोर्ट वेकेशनाचेर वता आनी एक गजाल स्पश्ट जाल्या की मुखाल्लो 1.5 म्हयनो तरी जी बंदी आसा ती तशीच उरतली, कांयच जावपाचें ना. ताजे उपरांत पावस सुरू जातलो. सो एटलिस्ट म्हाका दिसता सप्टेंबर ऑक्टोबर म्हळ्यार मायनिंगाच्या मळार एक्टिविटी सुरू जातली हाची शक्यता खूब दुसर आसा. ह्या परिस्थिती भितर 3 मुद्दे उरतात. पयली मुद्दो जो आसा तो म्हळ्यार खंय तरी रेफरंडम घेवचो मायनिंग बेल्टा भितर, लोकांक विचारची अशी मागणी सुरू जाल्या. दुसरो मुद्दो जो मायनिंग लॉबी कडच्यान येता तो म्हळ्यार ते म्हणटात की चायनाचे मार्केटच पयस वचपाक लागला. फाल्यां तुमी मायनिंग जरी सुरू केल्यो आनी जर विकतो घेवपीच कोण ना जाल्यार धंदो चलोवप कसो. तिसरी गजाल, हो जो इतलो डिले जाला तो स्टेटीक, लोकांक आनी बिझनेसाक परवडटा काय कितें, 3 मानेस्त आसा म्हजे बरोबर ह्या गजालीचेर बसाभास करपा खातीर. पयली आसात मायनर हरीश मेलवानी सर, स्वागत तुमचें. दुसरे आसात पर्यावरण मोगी रमेश गांवस आनी तिसरे आसात द गोवनाचे एडिटर इन चीफ सुजय गुप्ता. सगळ्यांचे स्वागत. आय विल स्टार्ट विथ यू. 2 मुद्दे आहेत. एक म्हळ्यार रेफरंडमाचो आनी दुसरो म्हळ्यार फाल्यां जर बायरच गेलो जाल्यार तुगेलो धंदो सुरू करून फायदो कितें, हें पडटा तुमकां. पयलीं जाल्यार पळय रेफरंडमचो इशू आसा पळय, तातूंत एक रिसेंटली सुप्रीम कोर्टाचें जजमेंट जालां इन केस ऑफ नियमगिरी. तातूंत तांच्यांनी रेशो आपलो क्लियरली एक्सप्लेन केला की जर थंयचे स्थानीक लोकांक तो प्रोजेक्ट जर जाय आनी तांचे ग्रामसभा जर ते अप्रूव करता जाल्यार ताजेर विचार करूं येता. हें म्हणल्यार पयली खेप अशें म्हाका दिसता की सुप्रीम कोर्टान ग्रामसभेक म्हत्व दिलां आनी लोकांची जी पळय आकांक्षा आसा, कितें तांची कितें अपेक्षा आसा रिगार्डींग द प्रोजेक्ट ते व्यक्त करपाक तांकां एक ऑपॉर्च्युनिटी गेला. हरशीं सुद्दां पब्लीक हियरींग जातात, पूण त्या पब्लीक हियरींग कितें जाता तें आमी सगळे जाणा. आयदर वन कॅम्प ऑर द अदर कॅम्प टेक्स कंट्रोल ऑफ दॅट. आतां ही पयली खेप जेन्ना सुप्रीम कोर्टान डायरेक्शन दिलां की ग्रामसभेन विचार करचे ते प्रोजेक्टार, म्हाका दिसता इट इज ए स्टेप इन द पॉझिटिव्ह डायरेक्शन. देन इट विल रियली बी governance by the people. What about the China market? Everybody is saying China that buyer goes away. Then there is no point in starting the business. Absolutely no point in starting mining, because today I am speaking at so many international conferences. I meet all virtually the steel plants in China. Not even one person said that yes, he will consider Goa for future buying requirements. Not even one steel plant. So even if industry starts tomorrow by some magic wand, if order comes and all the government and your ECs get cleared and your pollution control board clearance is there, where is the buyer? Hardly our local industry consumes, as Avdul Bab rightly said, 0.1% of the iron ore produced in Goa. So there is no buyer. Where is the question of mining? 2 मुद्दे आहेत. एक रेफरंडमाचो, जंय ते म्हणटात की जर नियमगिरीचो जजमेंट पळयलो जाल्यार लोकांक डिसायड करनी. आनी दुसरो मुद्दो जो आसा की ह्या सगळे झगड्यां भितर आनी ह्या सगळे कोर्ट केसी भितर अल्टिमेटली खंय तरी इंडस्ट्रीज बंद पडपाक शकता काय कितें, फाल्यां सुरू केलें जाल्यार सुद्दां विकतो घेवपी कोण आसपाना, अशी परिस्थितीचेर आमी पावल्या काय कितें. पयलीं रेफरंडमाचेर आमी उलोवया. पयलीं म्हणजे आमचे हरीश बाबनी सांगले की सुप्रीम कोर्टाचे एक हालींच जजमेंट आयिल्लें आसा नियमगिरीच्या संदर्भाचो. पण ते कशें येयलां, पयलीं फॉर जो कोण आसलो त्याच्या खातीर दिल्ले सुप्रीम कोर्टान गो अहेड म्हणून. पण त्याच्यानंतर मागीर अशें येलें की ते अपोज भरपूर जाता म्हणून लोकां कडल्यान. त्या वेळाचेर तेंच्यांनी आपले जजमेंट परत घेवण्याच्या ऐवजी तिथं प्रोविजन केलें की ग्रामसभेक जर दिसता जाय तो नाका म्हणून तर तांकां ती मोकळीक आसा. बरोबर. हा अर्दे न्हय, ते पूर्णपणे सुप्रीम कोर्टान जजमेंट दिल्लें इन फेवर ऑफ द कॉर्पोरेशन किंवा ती कंपनी गो अहेड म्हणून. पण मागीर लोकांचो ओपोजिशन पळयलें हें जालें. पण रेफरंडम घेवप काय ना घेवप हो एक डेंजरस ट्रेंड आसा. कारण अशा प्रकारचे रेफरंडम समजा असे जर घेतले जायत तर त्याचे इम्प्लिकेशन्स कितें आसात आमी जर इंटरप्रिट करपाक गेले जायत जाल्यार, एक की रेफरंडम वील बी द फायनल वन एंड नो सुप्रीम कोर्ट कॅन प्ले एनी रोल इन द इलिगॅलिटीज वॉट्स एवर. हे मान्य करपाक जाय. म्हणजे मायनिंग बेल्टांतलो रेफरंडम घेवप हेचो दुसरो अर्थ परत असो जाता की देर इज अ सॉवरेन बॉडी which decides the fate of its own locality. हांव तिसरो अर्थ असो काडटा, जशें आमी रेफरंडम दिता की ही पार्टी जाय काय ही पार्टी जाय टू रूल गोवा, तशें टू कंटिन्यू मायनिंग बिजनेस इन पर्टिक्युलर एरिया हो आमचो रेफरंडम आसा. म्हणून लेट दीस पीपल बी द सॉवरेन इन दॅट पर्टिक्युलर एरिया. आनी मागीर दुसरें असो तेचो अर्थ जाता की तुमचे पब्लीक हियरिंगची गरज ना कारण रेफरंडम आसा ना.
पब्लीक हियरींग गरज ना, EP 86 कायद्याची गरज ना, मायनिंगातले कसलेय कायदे उपयोग ना, असोय बी रेफर जाता. इट इज रिफ्लेक्टेड इन द शाह कमिशन. जेन्ना शाह कमिशन येयल्ले त्याच दिसा इलिगल आसूं लिगल आसूं आमकां पडलेलें ना, आमचे सुरू करून उड्या हे जेन्ना ते म्हणटात न्हय तेन्ना ह्योच गजाली येता की मायनिंग येता तेन्ना एक सुद्दां कायदो उपयोग ना हो त्या रिफरंडमचो अर्थ. Sujay, what do you think? One thing is that Harish Milwani says ki there is buyer is going away, so even if you start it after 6 months, there won't be a point in it. Second thing, Ramesh Gamas says ki if you go for a referendum, there is no guarantee that people will always keep that balance of mind and decide about it. They will always look for their own benefit, which need not be in consideration with the law. See, I look at it this way. First, I'll reply to Harish Bhai's observation, especially with regard to the Nyamgiri. Now, Nyamgiri, the court has not said anything new, primarily because there is a PESA Act which is already available for special areas, especially in special areas and tribal areas. And according to those special areas and tribal areas, especially in areas in Orissa and other indigenous areas where indigenous people live, under that act, the Gram Sabha is absolutely supreme. Okay, that is the way forward. Fortunately or unfortunately, that is not the case as far as Goa is concerned. But however, the issue is that we should look at the spirit of what that particular act is. As far as Ramesh Bab's point is concerned, at a broader level, what he is saying is completely right. Because local people, they can be arbitrators, but they cannot be the sole deciding power of whether mining should continue or not continue. However, at the same time, I partly agree with him, but partly I have another point which may be in disagreement, but it's a little away from what he's saying. My issue here is that currently the referendum is not on whether a EC clearance should be given to a particular mine or not. Referendum is not on whether legal mining should start or illegal mining should start. Okay. At this point of time, let the people of the affected areas decide, or at least vote, or take a call on whether mining which is legal and free of all other illegalities, which are either mentioned by the Shah Commission or not. Let them first give their voice about the starting of mining per se, and when you say mining, let us talk only of legal mining. Let them decide in principle whether they want the industry or they don't want the industry. Number one. Yeah. Number two, see, once that, the issue is... Once that thing is clear, you can move ahead. Also the point here is, one is not saying that becomes the final binding force. But I would say that is a starting point at this point of time, taking into account the number of people who've been affected by its closure. That's my limited point as my opening remark. कितें म्हणटा तरी तुमकां कितें दिसता कारण ते म्हणटात की तुमची लोक अशे आसात की तांकां लीगल इल्लीगल काय पडून गेल ना आमकां पयसो मेळटा आमकां पयसो करपा आतां आमकां हे जाय म्हणटले मत मारतले जी इल्लीगॅलिटी सायडीन पडटा अजिबात हांव सुजय बाब आनी रमेश बाबा कडेन सहमत ना आमच्या लोकांक बुद्धी आसा आनी ते आपले फुडार खंय उज्वल आसा ते जाणा अशें ते बेवकूफ ना आतां कर्नाटकान ऑलरेडी दाखयलें तांच्यांनी आनी फुडें जर अशें आमी अंडर एस्टिमेट करतले लोकांक ते हांगा सुद्दां दाखयतले की तांची तकली कशी चलता आनी तांचे विचार कशे आसा वी कॅनॉट अंडर एस्टिमेट आवर पीपल म्हाका दिसता हे दोगूय म्हजे भाव आसा पळय केन्ना मुंबय धरावी स्लमान वचोंक ना हांव काम केलां थंय धरावी स्लमान वचा तुमी कशे ते रावतात लोक कशे थंय कंडिशन आसा ते इल्लीगल न्हय पूण तरी थंय लोक खुशयेन रावता तांकां तुमी सांगा हांव तुमकां फ्लॅट दिता हांव तुमकां हे दिता ते स्लम रिहेबिलिटेशन प्रोग्राम कित्याक अटकला शिरकाला तो लोक थंयच्यान वचपाक तयार ना कित्याक थंय तांकां पोटाक मेळटा न्ही शेवटी मनीस जो पळय जमनेर आसा ताका 3दा जेवण घालूंक जाय आपल्या रमेश बाब यू आर अंडर एस्टिमेटिंग पीपल तुम्ही ग्रांटेड धरून चालल्यात की लोक तुगेले इल्लीगॅलिटी जायच म्हणटाले मागीर शाह कमिशनाच्या वेळाचेर ते रिफ्लेक्ट जाल्ले आसा हो मुद्दो कित्याक सोडलो तर इरवानीनी मेलवानीनी दुसरी गजाल अशी की ज्यो आतां इल्लीगॅलिटी आनी इल्लीगॅलिटी वेस्टेड आतां हे जे सरकार येयल्ले आसा ना हेय बी हावजान इल्लीगल मायनिंगाचेर व्हडल्यान बोवाळ करूनच हे सरकार येयल्ले आसा आतां ते कितें जाल्ले आसा काय पर्यावरण मुगियात ते यू आर अफ्रेड that in Niyamgiri they are opposing, in our Gram Sabhas they will support it. I don't mind. ग्राम सभान जर कितें जालें जाय जाल्यार म्हाका भितर कित्याक हें करपा जाय पण म्हाजो प्रश्न असो आसा की खरेंच आमी रेफरंडाक वचप 1967 रेफरंडाक आमी गेले ओपिनियन पोल घेतलो आतां मायनिंगा खातीर स्पेशल ओपिनियन पोल घेवप हेचो अर्थ की वी शो आमी एक प्रकारची मानसिकता दाखयता की दॅट वी आर सुप्रीम बॉडीज जे कोण मायन लीज होल्डर आसात तांकां कसलेच कायदे नाका लेट इट बी डिसायडेड बाय द पीपल वेस्टेड इंटरेस्ट पीपल हांव सरळ सांगता इट इज नॉट जे लोक खरेच भितर व्यवस्थित जगतात अशा प्रकारचे लोक न्हय
जे अनेक जण पॉलिटिकल वेस्टेड इंटरेस्ट वाले आसात हांकां बी ते तशेंच जाल्ले जाय. जो मुद्दो सुजयान काढलो की लोकांनी समजा इन प्रिन्सिपल कांय गजाली डिसायड केल्यो की आमकां हें जाय इन लिगल फ्रेमवर्क, वी आर फायन विथ दीस, वी आर नॉट फायन विथ दीस. हे जर लोकांनी डिसायड केल्यार तुमकां प्रॉब्लेम कितें शाह आसा? कमिशनाच्या वेळाचेर हेच येवपाक जाय आसलें ना. हे सगळे जर जावंक नासले जाय त्या वेळाचेर धुमशान जे हायजेक केलें न्हय शाह कमिशनचे जे हे चल्लेलें न्हय डिस्कशन चल्लेलें त्या वेळाचेर, आनी त्या वेळाचेर टोन आमकां कळलो न्हय. आदी काय लोक वेगळो टोन घेवंक He is शकता not ready to accept your argument. आणि दुसरी गजाल What अशी he is आणि saying, what the Ramesh Babu point is saying, Ramesh Babu is referring to that incident that happened during the When Shah Commission Justice Shah hearing, came to when he feels that the mining companies completely hijacked that hearing. Yeah. My point is, suppose for argument's sake we accept what Ramesh Babu is saying, and let us say that yes, indeed that happened. Yeah. Okay. My point is that if we accept that for argument's sake and we say that happened, does that necessarily mean that is going to be the framework for all future referendums or discussions? My point is that if that has happened, that needs to be cut out completely, and it needs to be done in a proper, transparent, monitored manner, so that this is completely. रमेश बाब तुम्ही अशी कित्याक धरून चलतात की you can take 100% people on a ride? व्हेरी सिंपल. हांव लोकांक रायडाक घेना. हांव म्हाजें अशें म्हणणें आसा की गेले सायकोफोनी जी जाल्ली आमच्या कडेन 22,000 ट्रक आसात, 22,000 लोक विक्टीम जातले. आज रजिस्टर जाल्ले आसा फक्त 9,000. हे जर आमी जर मायंडसेट पळयलो जायत त्या नंतर आमी कितलेशेच प्रपोर्शनेट डिस्प्रपोर्शनेट असे लोक डिपेंडंट आसा अशें म्हणून सांगले. एकटोय त्याच्या पैकी डिपेंडंट आसलेलो हे बाबा इलिगॅलिटीज कमिटेड बाय द लीज होल्डर्स तेंच्यांनी हे धुमशाण केलें म्हणून हे आमचेर अशी पाळी येयली म्हणपाक तयार ना. हेचो अर्थ कितें? ही स्टील अजूनय तो म्हणटा की आपण जर ते म्हटलें जायत जाल्यार फाल्यां सकाळी आय वील बी द फर्स्ट विक्टीम, म्हाजो ट्रक भायर मारतलो ना म्हाका नोकरेसून भायर काडून उडयतलो. अशें जे भंय घेवन वावरतात त्या लोकांक तुमी रेफरंडम जर घेवपाक सांगलें जायत जाल्यार शेवटी कितें? People are compromised already in the mining belt. That's what he's saying. Absolutely, I don't agree. People have not been compromised in the mining belt. You cannot fool all the people all the time. Yaar, come on. This is a democracy. Ultimately, people are supreme or no? Let us answer this question. Are the people supreme or no? Or do you mean to say they are all fools? And only wise people are the environmentalists who are saying this is all illegal? I'm not environmentalist, पण आता हांव परत प्रश्न विचारता त्याचे म्हाका तुम्ही उत्तर दिया. सांगात. मडगांवां जेन्ना थंयसर रमेश गांवस मिटिंगेक एका येतलो म्हटल्या नंतर जेन्ना 5-5 बशी भरून जेन्ना जे 5,000 लोक येतात ते कितें दाखयतात? व्हॉट इज द इंडिकेशन? इट इज अ लिटमस टेस्ट. तुम्ही जे कितें दोघे तेका ही घटनाच डिफीट करणारी आसा. इट इज नॉट अ पर्पज. How would you reply to it? I will reply that you have kicked people in their stomach and they are simple people. They don't know all your complications. They know that today their bread is not coming on the table. Milwani Bab, who has kicked? Shah Commission has not given us an opportunity even to speak. I have written to them. No, I have not been given opportunity. That is the base of my writ petition. की तुम्ही आता Where I was allowed even ज्या to पद्धतीने तुम्ही सगळेजण उगी बसल्यात मायनवाले, आय एम नॉट टॉकिंग पर्टिक्युलरली अबाउट यू, सगळे जण मायनवाले उगी बसल्यात आणि मजेन बसलेले आसात आणि विक्टीम थंय आसा आणि पॅकेज गव्हर्नमेंटा कडल्यान वयला. एकटोय जबाबदारी कित्याक घेना? इट इज माय मोरल रिस्पॉन्सिबिलिटी, कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी. आय विल टेक केअर ऑफ द पॅकेजीस. आणि ते कोणूच मागना. अशें म्हणना की आमकां सरकारचो पैसो नाका, लोकांचो पैसो नाका, आमकां तेंच्या कडल्यान घेवपाक जाय म्हणून. See, I have a point here. My point is, Ramesh Babu says that all companies should take care of the packages. Prima facie, what he is saying is not incorrect. But my point is, in the entire gamut of illegalities that has been discovered by the Shah Commission, my point is he has come down heavily on the misgovernance of mining by the government of the day, the Directorate of Mining, lack of the monitoring, lack of any kind of monitoring, the monitoring the Indian Bureau of Mines. Yeah. My issue is how can we completely elevate that? Let us accept for argument's sake that every mine owner in Goa is a culprit. No, I can't accept that. No. I'm saying for argument's sake. For argument's sake, I'm just saying. Why will I accept that? No. I'm saying for argument's sake. For Let argument's sake. him complete it. Let Sujay complete his point. I'm saying for argument's sake for a greater debate. My point is, suppose we keep that on one side. My issue here is that a lot of illegal mining, especially fly-by-night mining, people go dig, steal and go, have been done by countless traders who've come in and gone, whose addresses we do not know. We do not know where they have come from. More than 300. We do not know where they have More gone. than 300. My issue is that when you are identifying your culprits, do you do any investigation by only catching the person who you think is nearest to you? What is currently happening is that if you look at all targets, you invariably mining companies have a lot to answer for. But does that necessarily mean
that they form the 100% of the target group that needs to be attacked. My issue is